सोर्वेस्परान आदांव आनी एवेक इदन बागेन सगळें फळ खावपाची तांकां जबाबदारी दिली. फकत एकूच फळ खायनाका, तातूंत कितें वायट आसा? सगळें तूं फळ खायनाकाय, फकत एकूच तूं फळ खा अशें म्हणलें जाल्यार आमी हवाचे वाटेन आमी म्हणोंक जाता. पळय हें सारकें न्हय सोर्वेस्परा, 99 आनी 9 फळ तूं सारकें काडटा आनी म्हणटा खायनाकाय, एकूच तूं फळ खा थिंगासर म्हणटाय. हें कोणाकूय त्रासूच न्हू सोर्वेस्परा. असल्या विशयान आमी एवेचे वाटेन रावन ताजे लागीं उलोवंक जाता. पूण सोर्वेस्परान कितें म्हणलें? 99 आनी 9 फळ तुमी खायात आनी एकूच फळ खायनाकात. 99 आनी 9 फळान तुमी खुशालकाय जावंक जाता न्हू. ती तांकां दादोसकाय ना म्हणून ते एक फळ तांकां जाय ह्या म्हणून हेंच मनशाचेर कोश घेवन आयलें. म्हटल्यार आमचे मदें जायतो लोक जायती मिनूत कोत्ता. सकाळचे उठोन 5 सान घरांतल्यान भायर सोदतात, रातचे 11 म्हणल्यार ते वावर करून आसा. कारण कितें तें? आमची लालच आसा म्हणून न्हय, आमची ती खोटी आशा म्हणून न्हय, पळय ते निर्णय पासतूच न्हय. पळय गो आमचे पासत पसून कार आसूंक जाय, कार आसूंक जाय, कार आसूंक जाय. अरे कित्याक ती कार? ना शेजाऱ्या कोणे पसून कार आसा ते पासत. म्हणल्यार शेजाऱ्यान कार घेतला म्हणून आमी कार घेवंक जाय काय? अरे आयक रे, आमकांय वयली मावली बांदूंक जाय, वयलो तो मावो बांदूंक जाय, वयलो तो मावो बांदूंक जाव. अरे कित्याक तो वयलो मावो? आमी सकला आसतात तितलेंच पुरो न्हू. अरे शेजाऱ्यान पळय थिंगा बांदला, तांणी फर्स्ट फ्लोर आनी सेकंड फ्लोरूय थिंगा बांदला. फकत आमीच हांगासर कित्याक केन्ना आसतना हांगा ग्रावंड फ्लोराचेर जी येतात. गरज आसा काय? मातशें चिंतून पळयात. मातशें आयक, आमचे पासून एक आमचें घर आसूंक जाय, आमचेंच घर आसूंक जाय, आमचेंच घर आसूंक जाय. कित्याक जाय? पळय भाड्याच्या घरान वता तें पुरो न्हू. ना, आमचें घराचें म्हाका सपन आसा. कितें म्हणटा तें? पळय आमचें घर आसूंक जाय म्हणून हें म्हजें एक सपन म्हणटा. म्हजें घर, म्हजें घर, म्हजें घर. मेळटा तो पगार फकत 8,000 आनी फकत 10,000. 15 लाख जाय. आमचें घर तुका खंय मेवतलें? पळय आतां आमचेंच घर ना म्हणून आमी खुशालकाय आसा न्हू. पळय इतलेंच पुरो न्हू, पूण ते मेरेन आतां एकेच वाटेन तोंड धरून आसा. गो घरा येताच तोंड सारकें ते वाटेन. जेवण जेयताना गो एके वाटेन बसता आनी बायल दुसरे वाटेन बसता. कोडी घाल म्हणल्यार थिंगा चटणी घालता, चटणी घाल म्हणटा थिंगासर उदक थिंगा घालता. मातशें तूं चिंतून पळय, कित्याक तूं अशें कोत्ताय? तूं जे मेरेन तें गोर म्हाका दिनाय, तुजें तोंड पळयात कितें म्हणटा तें हांव पळयचें ना अशें म्हणटा. जायते फावटी म्हजे लागीं घोव बायलां ती हांगासर येतात, सारकी खोंती बरीत आयल्यान. कित्याक तुमी खोंती बरीत? कित्याक तुमकां इतली चिंतना? कांय न्हू पास्टर, आमच्या जिवितान एक आशा आसा. कसली ती? आमचें घर जाय, आमचें घर जाय. जाल्यार मागीर कितें जालें? सोर्वेस्पोर ताणें कुरपा दिवन आमकां घर दिलें. जाल्यार तुमी इतलीं दुखी कित्याक आसा? तुमी खुशालकाय आसूंक जाय न्हू. तेन्ना सावन आमकां सूख ना. कित्याक? कितें जालें? गोडो ना पळय तेजेन वोन व्हरतें आमी रीण काडलें. गोर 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 अशेंच म्हणोन, नाका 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 अशें म्हणोनूय म्हजी बायल गोर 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 अशें म्हणत रावली. आतां म्हजीच बायल, तिका आशा आसा आनी ती म्हजे लागीं मागता म्हूण. हांवें अशें चिंतलें तें 6 लाखान जातलें, पूण आतां तें 25 लाख पसून पावलें. तेका लागून आदल्या जाणट्यांनी म्हणल्यार गोर बांदून तूं पळय, काजार जावन पळय. 6 लाखान तें जातलें म्हण चिंतलें, पूण आतां तें 25 लाखाक पावलें. रीण काडचें पडलें. सगळें काम थिंगा काबार जालें, फकत पेंट काडपाचो उरलो. आनी इंट्रस्टाचेर आमी पयशे गेले जाल्यार कितें जालें? ते रीण काडटा आनी दाराचेर ते सदांच मात्तात. सुखान जियेतली आनी खुशालकायेन जियेतली अशें त्या घरान भितर सरलीं. ज्या दिसाच्यान त्या घरान आमी पावल दवरलां पळय त्या दिसाच्यान सूख शांती ना, जेवणूय जेवंक पावना. जाल्यार आतां कितें केलां? आतां त्या घराचेर तालें मारलां आनी तें रीण काडलां पळय तांकां आतां वाट सोडूंक भायर येयल्यान आनी भाड्याक आमी रावता. बरें आसा, आतां कितें तुमचो मागण्याचो विशय? मागणें कर, वेग्यानूच तें घर कोणें विकतें घेवचें, तें घर कोणें विकतें घेवचें म्हूण तूं मातशें मागणें कर. कितलो लोक म्हजे लागीं येवन अशें मागणें करूंक सांगता. हांव सकाळचो वयता आनी 2 कामां कोत्ता. हाजे पयलीं हांव एकूच काम कोत्तालो. हें आतां रीण काडपाक हांव तो 2 कामां कोत्ता, तरी आसतना सगळें उणें जाता. जाल्यार आतां आमी एक निर्णय घेतला, बरे भाशेन ह्या बाळ्याच्या घरान रावतले आनी हें घर बांदलां तें विकतले. कित्याक आयले इतले कोश्ट? कित्याक आयले इतले त्रास? कित्याक आयली असली अशांती? जिवितान धादोसकी नाय त्या पासत न्हू, त्या पासून जेजूच्या नांवान हांव तुमकां म्हणटा, तुमकां जें सोरेसपरान जें दिलेलें आसा तातूंतच तुमी धादोसकायेन सारकें जियात. पोत्तून सांगता, उंडो, गोर आनी आंगोस्त्र एकदम गरजेचें. जें आसा पळय तातूंतच तुमी धादोसकायेन रावात, हें तुमी शिकात. जें आसा पळय तितून तुमी धादोसकायेक रावात. जी धादोसकाय ना म्हणून तें फळ जाय त्याच पासतूच त्या फळाची आशा करून तें फळ तोडून तियें तें पयलें खेलें आनी आपल्याच्या घोवाक दिलें. आनी आयज मनीस हे संवसारांत इतले कोश्ट काडपाक, इतले तांकां परेशानी काडपाक, इतलें सगळें तांच्या जिविताचेर हें कोश्ट काडपाक कारण कितें? त्या दिसा पळय ती सारकें जियोंक ना, त्या दिसा पळय ते धादोसकाय रावंक ना. केनांक शेतकामतीचें काम करचें पडलें, सारकें गांव व्हांवपाचें काम करचें पडलें, कठीण तुमकां थिंगासर वावर करचो पडटलो आनी तेजे उपरांत पोट भरतलें असलो थिंगासर श्राप दिलो. सर्वेस्परान 10 आज्ञा दिल्या, तेतूंतल्यान एक आज्ञा कितें तुमी जाणात? 6 दीन तुमी थिंगासर आं कितें करूंक जाय? 6 दीस पर्यंत तुवें काम केल्या उपरांत एक दीस तुवें विशोव घेवचो. येस, त्या दिसा पळोवन आयज पसून तांकां विशोय ना. काम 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 काम. आतां आमी तर केनाक पळय जाल्यार तो शेतकामती शेतान तो वावर कोत्ता आनी आबेल गोरवां राखणो. आतां एका विशयाचेर आमी आदम आनी आवेक तांकां दोगांकी बरें म्हणूंक जाय. खंयच्या भशेन ताणें तांच्या भुरग्यांक सर्वेस्पर आसा हें सोद ताणें तांकां शिकयलें. ह्या पासत एवेन म्हटलें, केनाक जेन्ना म्हाका ताणें दिलें सर्वेस्परान म्हाका कितें म्हणटा, सर्वेस्पराच्या आदारीत हो मनीस हांगासर जल्मला अशें म्हटलें. ताणें आजच्या आपल्या भुरग्यांक सर्वेस्पराची वळख दिली. ह्या भाशेन सर्वेस्पराची वळख दिवंक ना जाल्यार ह्या संवसारान रावता पळय तो मनीस कितें करतलो? ह्या संवसाराची बोस करतलो. बारकायेन तुमी विचार करात. सर्वेस्पर ना म्हणून हो विशय नको म्हणून मनीस कितें करतलो? ताजे मुखार आसा पळय ते रोचनेचो तो बोस करतलो. रोचनारान सगळें तें रचून हाडला, हे रचून हाडला आनी हे मनशांक रोचनेक इनाम दिला, एक भेट कशी दिला. सगली रचना ताणें मनशांक एक भेट कशी दिल्या. हें एक गिफ्ट. हें गिफ्ट तर मनशांक कोणें दिला पळय तो तर नको जाल्यार गिफ्ट दिला पळय ते सर्वेस्पराक विसरोन ह्या गिफ्टाची ते पुजा करतात. आयज जायतो लोक हेंच कोत्ता. रोचनाराची पुजा करचे बोल देख कित्याक ते रोचनेची पुजा करता म्हटल्यार तांचो रोचनार कोण पळय तो ते नको त्या पासत. आमी क्रिस्तांवां आमी चड सुभागी कित्याक ह्या समाजाक कोणें रोचला पळय तो सोडवणदार आमकां खबर आसा. गिफ्ट दिला पळय ताजी आमी पुजा करूंक जाय, पूण गिफ्टाची आमी पुजा करची न्हय. ल्हान भुरग्यांची संवय तुमी कितें जाणा, कोण गिफ्ट दिता पळय ताका तें पसंत ना, तांकां तें गिफ्टूच जाय. जायते फावटी सांगलां, परतून तुमकां सांगता. बापूय कितें करता, 5 रुपयाचो तो कॉयन घेता आनी हातीन दवरता. कित्याक? भुरग्यां बरोबर फेवंक. आनी भुरगो थिंगासर येता आनी बापा बरोबर तो बसता, ताज्या वेंटयेन बसता, ताका किस करता, ताजे लागीं उलयता. तो कितलोय किस करीत पूण कितलोय तो उलयत पूण ताजी नदर ते 5 रुपयाचेर आसा. हां बरें आसा, तो जायते उलयता पूण ताजी नदर पळय ते पापाचे 5 रुपयाचेर ताजेरूच तेजी आसा. लुवान तो ओडीत ओडीत आसा. खरेपणी ताका कितें जाय? ताका कितें पापा जावो ना, खरेपणी ताका पळय ते 5 रुपया जाय. आतां पळया हेजो मोग आनी कितलो आसा. पूण तो पापा कितें करता, ती मूठ बंद करता, सारकी ती दामून दवरता. पूण हो पूत कितें करता, ताजो हात तो सोडिना, सारको बळीश कसो कितें करता, ते बोट उक्तें करीत आसता. आतां पापा म्हणटा जावन दी, आतां वचोन दी, आं ताजी आशा आसा म्हणून मूठ उकडटाच वेगेनूच ते 5 रुपया काडटा. आतां 5 रुपया मेवला पळय तो पूत ताजे उंटयेन आतां बसतलो काय? तुमीच सांगात. तेका ते 5 रुपया मेवता थंयचो आसा. आतां पळय ते बापायच्या इतलो उंटयेन बसतलो, ताका ते एका क्रोकडायलाचेर बसलो अशें दिसता. रोकडो थिंगासर उठोन धांवता, पापा टाटा म्हणून वचोन वयता. आतां म्हाजो प्रस्न, खरेंपणी ताका कितें जाय आसलें? गिफ्ट दिता पळय तो बापूय, ओ बापायच्या हातान गिफ्ट आसलें पळय तें, ताका कितें जाय आसलें? गिफ्टूच जाय. कित्याक? हें हें चायल्डिशनस. ताका कितें म्हणटा, भुरग्याचें भुरगेपण. भुरग्यांचो स्वभाव म्हणल्यार कितें, गिफ्ट दिता तो तें तांकां नाका. कितें जाय? गिफ्ट जाय. आमच्या मोतींतल्यान आमी सारकी थिंगा तर जावंक ना त्या पासत मनीस मनशाकूच रोसला पळय त्या सोर्वेस्पराक सोडून सोर्वेस्परान रोसला पळय ते रोसण्याचीच पुजा कोत्ता. ताजो कारण कितें जावन आसा, तो मनीस खरेपणी म्हणल्यार आत्मीक रुपान ताजे दोळे उक्ते जावंक ना म्हणून खरेपणी रोसना केला पळय ते सोर्वेस्पराक तो वळखना. एक विशय तुमकां सांगता, सोर्वेस्पर म्हणटा न्हू, एक अद्भुत विशय हिंगासो लिपोन आसा. आमच्या त्या गांवांत हांव तुमच्या वाशेन एक वाडट्या शारांत हांव म्हाजो जल्म जावंक ना. म्हाजें जिवीत एका धाकटुल्या गांवानूच आसलोलें. गांवांत जेन्ना काजार जाता पळय तेन्ना एके बालटेन उदक घालून त्या उदकान भांगराची मुदी तितून भितर घालून ओकल न्हवरोक थिंगासर बसोवन ते बालडेन आतां एकेच बारोबर तुमी हात घालान ती ती मुदी तुमी दवर अशें म्हणटा. ती दोगांय घोव बायलां आतां ते बालडेन हात घालता आनी हे भाशेन कितें करतात, सोदतात. कितें करता तुमी सांगात, सोदतात. सोदप ताचो पळय अर्थ म्हणटा, खरेपणी म्हणटा तें सोदप. बरें आसा, खरेपणी त्या वेळाचेर ती कितें करता तुमी जाणाव, सोदतात. हाका चालतेपणी लोक सोदपाचो फेळ अशें म्हणटा आनी आतां ताका उतर अशें म्हणटात, सोदप म्हणटात. हितून आमी एक विशय शिकता, आमी जाणा जावनूय तें सोदिना, म्हणल्यार सोदल्यार देव पसून मेळटलो ही शिकवण आमी घेता. जाल्यार आयज मनशा कुळान सोदूंक जाय, सोदीत जाल्यार सोर्वेस्पोर पासून मनशा कुळाक मेळटलो. आदाम आनी एवेन सोर्वेस्पोरा विशीं तांच्या भुरग्यांक सांगलां म्हणून दोगांयनी एकठांय जावन दोगूय सोर्वेस्पोराशी येता भेटवणी दिवच्याक. पूण हिंगासर बारकायेन पळयत जाल्यार केन कितलो तो स्वार्थी दिसती पडटा आमी पळोवया. केन आनी आबेल दोगूय मेळोन सोर्वेस्पोराशी आयले. बरें आसा, तिसरे आतां ओड थोडे दिसा उपरांत केन सोर्वेस्पोरा लागीं जमनीची ती पीक तातूंतल्यान ताणें भेट हाडली. खंय आयलो केन? सोर्वेस्पोराशी आयलो. कितें घेवन आयलो? भेटवणी घेवन येयला. रायट, कितें घेवन येयला? आपले भुमीची ती पीक घेवन येयला, कितें तरी घेवन आयला अशेंच बरयला. आतां हाबेला विशीं कितें बरयलां तें आतां पाजुया. आनी आबेलूय आपल्या गोरवांच्या हिंडांतल्यान त्या मेंढरांचो पयलो जल्मल्लो भेटवणी घेवन आयलो आनी ती बरी चोरप ती भेटवणी दिली. पयले पयते सगळ्यांकीन बरें चोरबेचें एकदम बोळीश सारकी बोरी पयती भेट सोर्वेस्पराशी तो घेवन येता. कित्याक? तो देवाचो एकदमूच मोग करी. हांव सोर्वेस्पोराक आतां भेटवणी दिता अशें म्हणून कितें कोत्ता, हांव बोरी आसा पळय ती भेटवणी घेवन येता. जायते फावटी विजिटींग आवाज आसा पळय थंयसर थोडी जाणटी पिरायची म्हणटा, पुता म्हज्याच हातान हांवें तयार केला पुता, हो बेसनाचो लाडू मातसो तूं खा अशें म्हणटात पुता. तो बेसनाचो लाडू पळय ते घेवन येता तेन्ना मोगान हाडटना हांव तांकां अशें विचारता, तो बेसनाचो लाडू गोड आसतलो वाचचो ना? एकदम तो गोड आसतलो. म्हज्याच हातान केला पुता, तुज्याच पासत हांवें केला, तुवें जरूर तें खावंक जाय अशें म्हणटात. त्या उपरांत मागीर असो तो चाखता, एकदम तो रुचीक आसता. कित्याक म्हजो इतलो मोग करता पळय ते आवयच्या रुपान ताणें पळय कितें हाडून दिलां पळय तातूंत तांचो मोग दिसता. आनी म्हाजे भुरगे पळय तेन्ना लाडू खाता आसतना पापा खरें ते आवयचो तितून मोग दिसती पडटा न्हू अशें म्हणटा. कित्याक मोगान तूं कितेंय तर करीत जाल्यार तें एकदम अद्भुत आसता. जाल्यार आमी मोग केल्यार तें कितें आसता, तें मोगान आमी जरूर आमच्या कोडण्यान आमी दाखयता. आबेल सोर्वेस्पोराचो मोग करता, जायतो तो मोग करता. त्या पासत ताणें कितें केला, तो सोर्वेस्पोराशी येता पयलो जल्मलो घेवन. हांवें एक गोवाय आयकली, रमेश नांवाच्या एका मनशान थिंगा गोवाय दिली, सोर्वेस्पोरान तर म्हाका एक बरी शिरवीस दिल्यार म्हाजो पयलो पगार हांवें म्हज्या सोर्वेस्पोराक दिलो. कित्याक? हो जावन आसा म्हाजो पयलो पगार, हे सगळे पयलो पगार सोर्वेस्पोराक दिलो. त्या भावान अशें म्हटलें, म्हाजे पयले वर्साचे पळय ते सगलो तो पगार हांवें सोर्वेस्पोराक दिवपाची आशा केला म्हणून आख्खे वर्साचो पगार तो सोर्वेस्पोराक दिलो. कित्याक? सोर्वेस्पोरा इतलो हांवें मोग केलो, 5 वर्सां पसून म्हाका शिरवीस नासली. म्हाका फावो नासली पळय ताजे वरती सर्वेस्पर म्हाका ही शिरवीस दिल्या. आनी जरी तर ह्या वर्सा पासून म्हाका तो शिरवीस मेळना जाल्यार म्हाजें कितें जावपाचें? सर्वेस्परान म्हजेर काकूळट केली, म्हजे परिस्थितीन वरती ताणें म्हाका शिरवीस दिली. हें म्हजें आख्खें वरोस. हांव म्हजें पागार दितलो. 4 साल 5 साल हांव पागार नासतना जियेला. सर्वेस्परा विशीं तो ताचो मोग. केनांक पळय आपले पिकेंतल्यान कितें तरी, तो कसलो तरी भाग, तो कसलो भाग तो आमी नको, म्हणल्यार कितें तरी व्हरोन सर्वेस्पराक आतां भेट दिवची असलें चिंतून केन आयलो. पूण हांव सर्वेस्पराशी वयता आसतना बरी आसा पळय ती भेटवणी घेवन वचोंक जाय असलें चिंतून आबेल आयलो. तुमी सर्वेस्पराशी येता पळय तेन्ना आनी ताका भेटवणी दिता पळय ताजेर प्रगट जाता तूं सर्वेस्पराचो कितलो मोग कोत्ताय. आबेलान ताजे लागीं आसलें पळय तातूंतल्यान ताणें एकदम बरें तें दिलें. हांव तुमकां उगडास कोत्ता, हांवें म्हज्या जिवितान सर्वेस्पराक दिवचे खातीर तन्ने पिरायेंतल्यान आतां पर्यंत हांव तें खंय तरी गेल्यारूय हांवें जेन्ना म्हजें पाकीट काडल्यार तातूंतल्यान सगळें बरें ती करन्सी, तातूंतल्यान सगळ्याकीन बरी करन्सी आसा ती सर्वेस्पराक दिवपाचे प्रयत्न केला. पूण केन्नाय धाकटुली नोट दिवपाची हांवें प्रयत्न करूंक ना. कित्याक? कारण तुमी जाणाव खरेपणी कितें हांव तें ताका दिता तें म्हज्या पाकिटान ना, पूण तें म्हज्या बापाच्या पॉकेटान हांव घालता जाल्यार तें खंयसरूच आनीक वचपाची समदी ना. हांव केन्नाय म्हजे बायल आनी भुरग्यां बरोबर भायर गेलो तेन्ना हें हांव तुमकां पयशे दिता, हें तुमचे लागीं दवर अशें तांकां दिता आसतना ती म्हाका अशें म्हणटा, पापा ते तुजेच लागीं दवर अशें थिंगासर ते म्हणटा. हें ते कित्याक म्हणटा? म्हजे लागीं आसूं वो तुजे लागीं आसूं, ते पयशे आनी खंय वयचे नात, तुजेच लागीं दवर ते तूं पापा, ते अशें म्हणटात. म्हजो उद्देश कितें? तांकां हे 2000 दिल्या उपरांत ते 2000 रुपयान ते घेवन वयतले, शॉपिंगाक वयतले, व्हडल्याक 2000 आनी ल्हान आसा पळय ताकाय 2000, तुमचेच लागीं दवर अशें हांव म्हणटा. ते म्हणटा नाका पापा, 2000 रुपया तुजेच लागीं दवर अशें ते म्हणटात. आनी जेन्ना ते शॉपिंगाक वयता तेन्ना शर्ट पळयतात, पॅन्ट पळयतात आनी दुसरे वस्तूय पळयतात आनी ते म्हणल्यार 4-5 हजाराचें आसता. आतां तें जाल्यार कोणें विकतें घेवचें? हांवें वो तांणी? ते 2000 पळय तांचे लागीं आसत जाल्यार आनी हांव तांकां दिवन हांव खुशीन तर बसलो जाल्यार, आनी ते 2000 आतां म्हजे लागीं आसत जाल्यार ते वयतले थिंगासर तांकां जाय तें बील घेतले आनी म्हाज्या हातीन दितले. पयशे खंय आसा? तुजे लागीं आसा न्हू. आतां हांगासर 2000 दी जाल्यार तांकां खबर आसा 2000च्या वयर देस्पेद करपाक आसचें ना म्हूण ते जाणान, आनी ते 2000 ना म्हणून ते म्हजेच लागीं आसा म्हणून एका पापायच्या रुपान तांकां जाय पळय तें विकतें घेवचेंच पडटलें. मातशें तुमी आयकात, सर्वेस्पराक दिता आसतना तुमी अशें चिंतनाका तुमी सर्वेस्पराक दिता म्हूण. जेन्ना तुमी सर्वेस्पराक दिता तुमी कितें म्हणटात तुमी जाणा? हें सर्वेस्पर तुजे लागीं आसतना आमकां पळय जें जाय पळय तेन्ना आमकां मेवतलें. हें जावन आसा सोत जाणा जाल्यार कितलें बरें. त्या पासत जेन्ना तूं सर्वेस्पराशी येताय आनी सर्वेस्पराक तूं दिताय गुणगुण करून वो दूख दवरून तुमची भेट दिवपाची प्रयत्न करूं नाका. उदारपणान दिता पळय तांकां सर्वेस्पर मोग कोत्ता म्हूण हें सोत विसरूं नाकात. सर्वेस्परान आबेलाचे मनाक पळयला आनी आबेलान सर्वेस्पराक बरी ती भेट दिवची ताणें चिंतलें. सर्वेस्परान आबेलाची भेट मानून घेतली. केनूय भेटवणी घेवन येयलो, पूण कितें तरी दिवंक जाय न्हू, आतां आमी दिवया अशें म्हणून कितें ना कितें हाडून तरी ताणें दिलें. सर्वेस्पराक सजमलें केनाक म्हजे विशीं मोग ना, खरी भक्ती ना, कितें तरी दिवपाक जाय म्हणून तो घेवन आयला. ताजो तो वेव्हार ताका पसंत ना, ताजी भेटूय ताका मानोंक ना. सर्वेस्परान आबेलाक आनी आबेलाचे भेटवणीक मानून घेतलें तेन्नाच आबेलाक सर्वेस्परान मानून घेतला म्हणून केनाक तें मानोंक ना. केनाक राग आयलो. आबेलाक तेणें मानून घेतलो, ताजे भेटवणीक ताणें मानून घेतलें जाल्यार केनान कितें करूंक जाय आसलें? ताजें चिंतप ताणें सारकें करूंक जाय आसलें. हांवें सर्वेस्पराक बरी पळय ती भेट घेवन येवंक जाय आसलें. वयल्या वयर बेश्टेच कितें दाखोवंक जाय म्हणून एक भेट घेवन दिली आनी ताचें फल म्हणल्यार म्हाका बेसांव मेळोंक ना, म्हजी उदरगत जावंक ना, म्हाका तो मानोन घेवंक ना. हो कसलो सर्वेस्पोर? ह्या भाशेन ताणें शीण केलें, पूण हांवें चूक केल्या. ज्या भाशेन सर्वेस्पराक दिवंक जाय तें दिवंक ना, ज्या भाशेन सर्वेस्पराचो मोग करूंक जाय हांवें करूंक ना, ताचें फळ आतां म्हाका नुकसाण जालें. हें गमलें जाल्यार कितलें बरें जावपाचें. आनी त्याच वेळार केनान आपलें तोंड परतिलें. सर्वेस्परान एक संदी दिली. ताका येवन म्हणलें, केन, तूं कित्याक इतलो उदास आसाय? अशें विचारतोच नाजाल्यार आनी कितें करूंक सर्वेस्परा? तुवें आबेलाची भेटवणी मानून घेतली, म्हजी भेटवणी मानून घेवंक ना. आनी कितें? तुजें चिंतप सारकें ना. तुका हांवेंनूच जिवीत दिला, तुका सगळें बळ हांवें दिला, तुका ती शक्ती हांवेंनूच तुका दिल्या, त्या शेतान काम करपाक तुका भलायकी हांवें दिल्या, सगळें दिता पळय तो हांव, ती तुका जमीन थिंगासर रोवपाक तुका बी तें तुका तुका हांवें दिला, सगळें म्हजे कडल्यान तुवें घेवन आनी म्हाका परतून दिता पळय ती संदी येताना तुवें खुशालकायेन परतून दिवंक जाय. हें कितें तुजें रडपाचें? तूं कसलो सुवार्थी, ही कसली कंजूसी? सगळें हांवेंच तुका दिलां आनी तितूंतल्यान खुशालकायेंतल्यान थोडो भाग म्हाका दिवपाक आनी खुशालकायेंतल्यान तूं आतां नाका जालें कोत्ताय? तुजें चिंतप सारकें ना त्या पासत. तुका हांवें मानून घेवंक ना, तुजे भेटवणीकय मानून घेवंक ना, तुजी चूक मानून घे. केन केनाक सोजमिकाय दिवन ताजी चिंतप सारकें करून ताका बरो करचें बोलदेक, पूण केन तें आयकुपाक तयार नासलो. सर्वेस्पराच्या त्या आजीरपणान वचोन कितें केलां तुमी जाणाव? आतां वाचता आयकात. 8वी ओळ. 7वे ओळीन सर्वेस्पर उलयलो. 8वी ओळ. तेन्ना केन आन आपल्या भाव आबेलाक म्हणलें, आनी जेन्ना पळय ते मैदाना आसले तेन्ना केन आपल्या आबेल तेज्या भावाक चेर मारून ताजो जीव घेता. हें कितलें भिरांकूळ न्हय? सर्वेस्पराशी येयली, सर्वेस्पराकूच भेटवणी दिली, सर्वेस्पराचो ताळो केनान आयकलो, थिंगासरल्यान तो भायर गेलो आनी आबेलाचो जीव घेतलो. म्हणल्यार तुमकां ताचो अर्थ सजमिकाय मेवली. मंदिरान येता पळय ते सगळे सर्वेस्पराचे भक्त न्हय, सर्वेस्पराचे मंदिरान येता पळय ते सगळे सर्वेस्पराचे मंदिरान येवन तांकां ती भेट दिवन आनी ते भक्त म्हणून अशें चिंतीत जाल्यार केन्यू एक भक्त आसूंक जालो. कित्याक? सर्वेस्पराचे हाजीरपण येयलो, ताणें ताका भेट दिली, आपल्याची भेटवणी दिली आनी मागीर उपरांत पूण उपरांत सर्वेस्पराच्या हाजीरपणान भायर वयताच केनाचें चिंतप दिश्टी पडलें, केनाचें आख्खें जिवीत थिंगासर दिश्टी पडलें. कितें पळय तें? सर्वेस्पराच्या हाजीरपणान भायर वचोन आपलो स्वभाव थिंगा दाखयता, आपल्या भावाकूच तो मारता. अशें कितले आयज लोक नान? सर्वेस्पराच्या हाजीरपणान येवन सर्वेस्पराक भेटवणी दिवन सर्वेस्पराचें उतर आयकोन भायर वचोन सोराची बाटली धुता तसलें नाकाय, भायर वचोन मागीर सोरो पिता तसलें नाकाय, भायर वचोन आपले बायलेक मारता पळय तसलें नाकाय, भायर वचोन आपल्या घोवा कडेन झगडटात तसल्यो बायलो नाकाय, भायर वचोन चेडे चेडवां आपले तोंडणी पिरार पिरार करतात तसली नाकाय. आयतारा दिसा आमी येता, आमी भोगता भाशेन जेता. हो एक केनाचो स्वभाव. केन सर्वेस्पराशी येता, भेटवणी दिता आनी सर्वेस्पर ताजे लागीं उलयता. भायर वयता जशें कांयच तो नको त्या भाशेन आनी पातकी स्वभाव थिंगासर तो दिसता. आपल्या भावाक जिवेशी मारता. ताजो अर्थ म्हटल्यार तो सर्वेस्पराच्या हाजीरपणान येवप, थिंगासर भेटवणी दिवप, ताजें सगळें आयकप, हातूंतल्यान तितून कांयच ताजे भितर तो बदल हाडूंक ना, तो बदलोंक ना. म्हटल्यार दर एक फावटी मंदिरान येवनूय आनी सारके रितीन तुवें तुजी ती भेटवणी दिवनूय आनी तुजें मन तो सारकें ना, आनी जरी तर तुजें मन तो तें बदली ना, मंदिरांतल्यान भायर सरल्या उपरांत केना भाशेन पातकी जिवीत तूं जियेतलोय. केना भाशेन तुजो राग, तुजें कामचारपण आनी तुजें नाका जालेलें, तुजी ती नाटकाय, तुजें तें फोटिंगपण आनी तूं सगल्यांक फटयता पळय तसलें जिवीत तूं भायर दाखयतलोय. आनी अशें तूं भायर दाखयतले तेन्ना सर्वेस्पर कितें करतले जाणा? केनाक तो देखता, श्राप दिता. केन तूं येट्टा तसलो जातलोय. एक एक कडेन तूं अस्थिर आसचो नाय, खंयसरूच तूं स्थिर आसचो नाय, तूं आख्खें जिवीत भर हिंगा थिंगा हेडत आसतलोय. श्राप दिले सर्वेस्परान. सोत्राय दवर. एके वाटेन सर्वेस्पराचें हाजीरपण येताय, ताका भेट दिताय, ताजें तें उतर आयकताय, परतून तूं मागीर भायर वयताय केना भाशेन तुजें पातकी जिवीत तूं जियेताय. तुका जाय तें करपाचें तसलें जिवीत तूं जियेताय जाल्यार तुज्या जिवितांत तूं खंयसर स्थिर जावपाक जावचें ना. कामाचेर तूं स्थिर आसचो नाय, वेपारांत तूं स्थिर आसचो नाय, तुज्या फामिलीन पसून तूं स्थिर आसचो नाय, जोडीन तुजी स्थिर आसची ना, तुज्या भुरग्यांच्या जिवितान पसून तूं स्थिर आसचें ना, तूं खंयसर स्थिर आसचो ना. ताजें कारण कित्याक कशें? तूं सर्वेस्पराच्या हाजीरपणान केनाचो स्वभाव घेवन जियेताय. आयज आमच्या मदें कोणूय केना भाशेन तुमी जियेवचें न्हय. आबेला भाशेन सगळें तुज्या मनान सर्वेस्पराचो मोग कर आबेला भाशेन. ते मोगाक कोण्यान दाखय आबेला भाशेन. देवाक तूं मानवलोलो जा. 6 वर्सां आतां जालीं आयज पसून आबेल जायत्या लोकांक तो आशिर्वादाचें कारण जालो, पूण केन तो सारको शिरापूच तो उरलो. आबेला भाशेन तुका सर्वेस्पराक मानवलो जावन तूं सर्वेस्पराचें बेसांवाचें बेसांव जातलें काय? वो केना भाशेन 2 भाशेचें जिवीत जियेतलोय. एके वाटेन सर्वेस्पराच्या हाजीरपणा येतात आनी ताका तूं भेटूय दिताय, भायर वचोन तूं नाटकाचें जिवीत दिता आनी राग तूं दाखयताय. ताजी सजा तूं भोगतलोय आनी येता तसलें जिवीत तूं जियेतलें काय? तुजी खोशी मागणें करुया. पवित्र सर्वेस्परा बापा, केनान पयलो पूत कसो ताणें जल्म घेवनूय ताका दिल्ली पळय ती जबाबदारी ताणें पाळूंक ना. आपले भावाशी ताणें ती द्वेस करून ताका नाका जाल्लें केलें. शेवटाक ताका जिवेशी मारून तसलें खोटेपण केलें. ताजें मन थिंगा दिश्टी पडटा. आतां कश्ट करून थिंगा काम करचें पडटा, कित्याक त्या दिसा दादोशी ना आनी त्या जिविताचें कारण आयज मनशांक इतले कश्ट करचे पडटा. आमची भलायकी आनी आमचें आत्मीक जिवितूय तें सगळें दिवनूय कितली आमी मिनत करुनूय कसलोच फायदो ना. म्हणून पयली सुवात आमचे आत्मिकाक, दुसरी सुवात आमचे भलायकीक आनी तिसरें पळय तें मोलादीक आमच्या पयशांचे बाबतीन. असली स्थितीन आमी थिंगासर रावचें आमकां तूं आदार कर. केना भाशेन वयल्या वराची भक्ती, वयल्या वराची भेट आनी वयल्या वराचें जिवीत आनी भायर सरोन तें पातकी जिवीत आमकां नाका बापा. आबेला भाशेन सगल्या मनान तुजो मोग करून आनी तुज्या हाजीरपणान खुशालकायन आनी संपूर्ण मनान तुका बरी आसा पळय ती भेट दिवन येता ते पिळगेंक एक आशिर्वाद जावप असलें जिवीत दिवपाचें आमकां सौभाग्य दी म्हूण जेजूच्या नांवान आमी मागता बापा. आमेन. Address: Calvary, Post Box number 30, Kukatpally, Hyderabad 72.